भारत जोडो यात्रेचे 1 वर्ष पुराय जाल्ल्या फाटभुंयेर गोंय काँग्रेसीन मडगांवां पदयात्रा काढली। समाजात फूट घालपी भाजप पक्षावयल्यान लोकांचो विश्वास गेला। ताकाच लागून काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांच्या अध्यक्षताये खाला जाल्ल्या भारत जोडो यात्रेक देशभरांतल्यान काँग्रेसीक तेंको मेळ्ळा अशें विधान ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केलें। आमचे पार्टी प्रेसिडेंट सांगिल्ले भाशेन आज 1 वर्स घडून येता। आज एनिवर्सरी भारत जोडो यात्राची आणि आमचो जो लीडर बाब राहुल गांधी जो कन्याकुमारी टू काश्मीर जोड जोड 4000 किलोमीटर पावसान जावं ओतान जो चललो आणि एकू हेतू आल्लो सगळ्या गोंयकारांक जावं सगळ्या आमच्या देशाच्या सगळ्या लोकांक एकठांय हाडपाक जे हे कम्युनल पॉलिटिक्स जे हे बीजेपी कोता तेजे विरुद्ध तो मुखार एक बरी दिशा दिवपाक तो मुखार सरलो बाब राहुल गांधी तेजा बरोबर जायते हजारांनी आमचे इंडियाचे नागरिक भोंवपा लागले। तेजे नंतर सगळे पॉलिटिकल पार्टी आशिल्ली। सो टुडे वी आर सेलिब्रेटिंग द सक्सेसफुल जे सक्सेस जाले 1 वर्स आदी भारत जोडो यात्राचे आमकांय आमदार म्हणून बाब अमित पाटकर जावं आमचे केडरी चल्लोले आणि ते वातावरण थिंगा चोयल्यार आमकां सगळ्यांक खबर आशिल्ले राहुल गांधी हॅज नॉट ओनली वन द हार्ट्स ऑफ गोवन्स बट हॅज वन द हार्ट्स ऑफ द कंट्री। आणि म्हाका खात्री आसा की आमी हेजो इफेक्ट मुखार इलेक्शनाक भरपूर जातलो। हे भ्रष्ट जुमला पार्टीक हे कितें ते लोक दाखयतलो। जी ऐतिहासिक भारत जोडो यात्रा जी 7 सप्टेंबर 2022 जी चालू जाल्ली, जो आमचो लीडर श्री राहुल गांधीन कन्याकुमारी टू काश्मीर ही एक हिस्टॉरिक यात्रा जातून लाखांनी करोडांनी लोक एकठांय आयले, ताजे आज 1 वर्स जाता। सो इन कमोमरेशन गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन हो आज कार्यक्रम आयोजित केला। आमी आमच्या लोहिया मैदानाचेर पदयात्रा करतले आणि देर वी विल एड्रेस द क्राउड, विल एड्रेस द गॅदरिंग। आज हे भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार जे एक फूट घालपाचो जो प्रयत्न चल्ला, हे सगळे गोंयकारांक हांव अपील करता की आमची एक पीस लविंग स्टेट, एक हार्मोनीन आमी हांगा रावतात। सो सगळे एकठांय येवया, सगळे एकठांय आमी बरे हार्मोनीन रावया।